आनंद नायकाची फोंड्या पालिकाची नवो बिनविरोध नगराध्यक्ष म्हूण नेमणूक जाल्या। उपकलेक्टर आणि मतदान केंद्रावयल्यो अधिकारी हांच्यांनी जाहीर केल्या। फोंडेच्या सगळ्या वॉर्डाक आपूण न्याय दितलो आणि प्रस्न तडीक लायतलो अशें नगराध्यक्ष आनंद नायकान आश्वासन दिले। पळयात पुराय बातमी। Under the election rules 1969, 15 minutes time was awarded for the aspiring candidate to withdraw the candidature. In this prescribed time, no withdrawal of candidature has happened. So, under Rule 7 of Election Rules 1969, which prescribes the procedure for election, sub Rule 1, if after withdrawal of candidature, if any, there is only one candidate duly nominated, he shall be declared to have been duly elected as the chairperson. As per the nominations received, Shri Anand Pandurang Naik is the only nominated candidate and I hereby declare him as the chairperson of the Ponda Municipal Council. ज्योती शिवीन म्हणटा पळय न्ही तशें कांयच जावना। आमी आतां हांव सांगता की आमी सगळे 10 जाण जे भारतीय जनता पार्टीचे आमी सगळे नगरसेवक आमी सगळे एक आसात आणि हें पळय कितें जालां तें मुख्यमंत्र्या मुखार जावन आमी सगळे एक जावन हो विशय सोडयला आणि इतलोच की हो हे फाटी हो जो हें आसा पळय न्ही नगराध्यक्ष पदाचो मान जो म्हाका मेळ्ळा आणि आमी 15 कावन्सिलर्स जे आसात ते आमी सगळे वार्डाक सगळ्यांक बरो न्याय दितले। कोणाक खंयच्याच वार्डांनी आमी भेदभाव असो कशें करपाचे ना, आमी सगळ्या वार्डांनी काम करतले। मेन प्रधान फोंडे म्युनिसिपालिटीचे जे अपूर्ण जे प्रोजेक्ट आसा आणि आमचो गोंय राज्याचो आमचो शेतकी मंत्री रवी नाईक सर हेज्या आदारानूच जे आज फोंड्यान जो विकास जाला तो विकास तुमकां पळयला की म्युनिसिपालिटीचे आनी आतां बऱ्या पडटलें कित्याक अशेंच आनी फाटल्या वेळार सुद्दां आमचो बाब रितीश आशिल्लो आनी रितीशान भरपूर प्रोजेक्ट केले जशें हांवें काल सुद्दां उलयलां की जावं ती क्रिमेटोरियम रिनोवेशन आसूं मार्केट कॉम्प्लेक्स आसूं मागीर ते मार्केटात शेड आसूं गौशाळेचो गोशाळा आसूं अशे विविध जे प्रोजेक्ट आहा ते मार्गी लागलेले आसा आनी उरलेले जे आसा ते आमी आमच्या शेतकी मंत्र्याच्या सहकार्यानूच हें कितें जावपाचें आहा फुडलें तें जातलें। रितेशान जायते मुख्यमंत्र्याचो आनी आमचो गोंय राज्याचो आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष बाब सदानंद तानावडेकर सरांचो पाठिंबो लाभलेलो आसा। ते चालूच उरतले, हितून कांय ना की आमकां सपोर्ट आमचो सराचो आसा, सर रवी नायकाचो सपोर्ट आसा। त्या सपोर्टानूच ही जी उरलेले पेंडींग जें कितें म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर जी कामां आसा ती सगळीं पूर्ण जातली। आमचो सगळे आमी जे कावन्सिलर एक आसा, म्हाका सगळे कावन्सिलरांचो सपोर्ट आसा आनी आमी सगळे एक जावन ते फुडें व्हरतले। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।